आमच्या बोळी बारू आयचे नव्यान आमी केले भशेन मागता सगळ्या आमच्या नव्या PPC वांगड्यांक तांच्यांनी पवित्रात मेनबरून अपवित्र सोबेचो वाद तांच्यांनी मोगान फुडें व्हरून मागता आसतना आयची मांडावळ करता मदर तेरेसा तांचेर आमी देवाचो आशीर्वाद मागुया तांच्याय कुटुंबांनी तांकां देवाचें आमी बरेपण मागून घेवया आमची मागणी आमच्यो गरजो ह्या वेळार ल्हानविकायेन आमी देवा मुखार आयिल्ले आसा सगळ्या विस्वासान मोगान आमी हांगासर आसा तर आमचें कुटूंब आमी देवाच्या हातान घालुया बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवें सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं आयज आमच्या नोवेनाचो 7वो दीस आनी आयचो विशय कुटूंब घरची पवित्र सभा करप गोरेब्यांक संतोश हाडटा गोराबो कसो एकवटान भावार्थन मोगान जिवूंक दर एक कुटुंबाचेर दवरलें आसा हो मोगाचो एकवट पवित्र सभेचो किरीत गूण गोरेब्याची मनशां कशी पवित्र सभेचें मन घेवन आमचें ल्हान कुटूंब पवित्रतायेन वाडून एका काळजाची आनी एका मनाची जावन आमकां सगल्यांक उलो केला दर एक मनशाची आत्मीक आकारणी आनी देवाची वळख कुटुंबांत सुरू जाता तर आमचे कोळावे देवीकपण चलून पवित्र नाजारेत कुटूंब करून जिवूंक देवा लागीं संतोशाच्या उमाळ्यांनी भरून ह्या मिसांत वांटो घेवया मोगाळ बोळी बारू आमचो सगल्यांचो कुटूंब जावन आसा मुळावी पवित्र सभा ओलान पवित्र सभा जंय आमच्या जिवितांत आमी देवाचो मोग अणभवता शिकता आनी ह्या देवाच्या मोगान आमी सगळीं वाडटा आमी सगळीं कुटुंबांत जल्मल्या वाडल्या आनी ह्याच कुटूंब पयलीं करून आमची पवित्र सभा मोगाची करून आमी सगळीं हांगासर एकठांय जाल्लीं आसा तर आयच्या दिसा आमच्या चितावलीची आमचें कुटूंब अदीक पवित्र करून आमची पवित्र सभा भाग्यवन करूंक आमी हांगासर आसा पूण चुकल्या पातकान पडल्या ताळणेन पडल्या तर ह्या वेळार सगळे ल्हानविकायेन हात जोडून देवा लागीं मोगचोणें मागून म्हणुया हांव पातयेक सोर कोतवेता आनी तुमकां मोनाचे दोन कोणाक विचारून वायट आदारांनी बरें सोडून हांवें सारकी पातकां केल्या हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध देवाचो आनी सदांच सांकवार करें सगळ्या देवतांनी भोगता आनी तुमकां भाव दिलो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता स्वर्गदेव आमची कागडोत करून आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो We
प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या बापा, जेजूच्या पुनर्जीवनपणा वरवीं आमच्या गायल्ल्या स्वयंपाक तूं ओकोत लायताय आनी तें नवें करून तुज्या जिविताक आमकां तयार करताय. तुज्या उसव्याक मोहिमेन बसतल्या ह्या आमच्या सर्वोणाक एकवडोन आमी जेशे कर आनी तो वैभवान परतून येतलो तेन्ना आमकां सगळ्यांक पवित्रस्थानान तुजी भुरगीं जाल्ल्याक अमोर आनी सुखा बरीत जिविताक उठय. हें मागता हांव क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. धर्मदुताच्या इतिहासावेलें वाचप. एके राती सोमयान पावलून दर्शनांत म्हटलें, भिवू नाका पूण उलय आनी ओगो रावूं नाका, कित्याक हांव तुज्या सांगाता आसा. ह्या शारांत म्हजे वाटेन खूब लोक आसा म्हणटच तुका वायट करूंक कोण फुडें सरचो ना. असो पावलू करितान 1.5 वर्स रावलो आनी ताणें तांकां देवाचें उतर परगटलें. पूण गालियोन आखयेचो अधिकारी आसलो तेन्ना सगळे जुते एकठांय जावन पावलूचेर खोलपले आनी ताका न्यायसभेंत व्हेलो. तांणी म्हटलें, समृद्धीचेर आड वचून देवाक बुजात म्हूण हो मनीस शिकयता. पावलून तोंड उगडचे आदींच गालियोनान म्हटलें, सुदैवानो आयकात, कसल्या खोटेपणाचो वो अपराधाचो प्रश्न जाल्लो जाल्यार तुमचो आरोप हांव ते परी आयकतलो आसलो. पूण हो तोटो उतरांचो आनी नांवाचो आनी तुमचे समृद्धी विशीं देखून तुमची सुटावो करात. असल्या वस्तूची न्हीद करूंक म्हाका खुशी ना. उपरांत ताणें तांकां न्यायशाळेंतले भायर सरूंक लायले. तांणी सगळ्यांनी सोस्तेनेसाक देवस्थानाच्या अधिकाऱ्याक घोट धरलो आनी न्यायशाळे मुखार ताका बडयलो. आनी त्या गडबडाची गालियोनान पर्वा केली ना. थोडे दीस करितान रावल्या उपरांत भावा भयणीचो निरोप घेवन प्रिसिल्ला आनी आक्विला बाराबोर तारवान पावलू सिरियेक गेलो. कॅन्करेसाक पावतच आपणें एक आंगवण केल्ली ती पाळूंक पावलून आपले केंस कासले. देवाचें उतर हें. आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावं दी. आमचो देव आख्खे पृथ्वीचो राजा. सगळीं म्हणुया, समेत परदानो ताल्यो पेटात. संतोशाचे उल्हास सोडून देवाची वाखाणी करात. कित्याक भोव वर्त्याक सोरेस्पराचे मनशांनी बेंत दवरचें. सगळ्या पृथ्वीचो वचो राजाचो जबाब आमचो देव आख्खे पृथ्वीचो राजा. परदान तो आमचे आदीन करता. राष्ट्रांक आमच्या पांयाक तोला घालता. आमचें दायज ताणें आमकां विचून दिलां. हें व्हडपण जाकोबाक खेरीत मोगान फावो केलां. जबाब आमचो देव आख्खे पृथ्वीचो राजा. संतताच्या उल्हासा मदें देव चडटा चडटा. तुतरेचें गुणगुणान सोरेस्पो चडत येता. आमच्या देवाच्या मनात वाजोत्रां वाजोयत गाजयात. आमच्या रायाच्या मनात
वाजत राव वाजोयात गाजोयात जबाब आमचो देव आखे तुमी सोहराचा उद्दाराक सगळीं उबी रावया. गोश्ट बरोवन सोसून मेलेल्यांतलो पुनर्जीवन जावूं आनी अशें आपले मोहिमेंत भितर सरोन हें सगळें क्रिस्ताक जोडून येवंक जाय आसलें. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. लुका पोरमोडे क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. ताचो आवय बापूय वर्साच्या वर्सा 5 उत्सवाक शेरुसाल्याक वेतालो आनी तो 12 वर्सांचो जालो तेन्ना ती उत्सवां सदांचे भाशेन शेरुसाल्याक गेली आनी उत्सवाचे दीस सोडल्या उपरांत परतून येताले तेन्ना ताच्या आवय बापायक कळनासतना भुरगो जेजू शेरुसाल्यान फाटी रावलो पूण तो वाटेच्या बरोबर आसतलो म्हूण समजून ती एका दिसाची वाट चलून आयली आनी सोयऱ्या दायल्या आनी वळखीच्या लोकां मदें ताणी ताका सोदलो. तो मेळना जातूच ताका सोदीत सोदीत ती परतून शेरुसाल्याक गेली आनी 3 दिसां उपरांत तांकां देव मंदिरांत मेळ्ळो. शास्त्र्यां मदें बसून आनी तांचें आयकतालो आनी तांकां विचार करीत आसलो. ताचें आयकतल्या सोमेस्तांक ताच्या गिन्यानाचें आनी ताच्या जोबांचें मोटें अजाप दिसलें आनी थंय पळयोवन ती अजाप जाली आनी ताचे आवयन ताका म्हणलें, खुदा तुवें आमकां अशें कित्याक म्हूण केलें? पळय, कोंतीन उस्के काडून तुजो बापूय आनी हांव तुका सोदतले. आनी ताणें तांकां म्हणलें, तुमी कित्याक म्हूण म्हाका सोदतल्यात? तर म्हज्या बापाच्या घरांत हांवें आसूंक जाय म्हूण तुमी नकळोत आसल्यात. पूण तो उलयलो तें तांकां समजलें ना आनी तांचे बरोबर तो देंवून गेलो आनी नासरेताक परतून आयलो आनी थंय तो तांकां खालतो रावलो. ताची आवय ह्यो सगल्यो गोडण्यो आपल्या काळजांत सांबाळून दवरताली आनी जेजू जाणवायेन पिरायेन आनी कुरपेन देवा आनी मनशा मुखार वाडत वेतालो. श्री क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें प्रितीच्या भयणी भावांनो, आयच्या आमच्या नोवेनाचो विशय कुटूंब घरची पवित्र सभा करप, गरोब्यान संतोश हाडटा आनी
कुटुंब हें उतर म्हटल्या उपरांत आमच्या दोळ्या मुखार आमचो कुटुंब आमचे मुखार येता. कसलोय आसूं आमी सगळीं कुटुंबान जल्मल्या, आमी सगळीं कुटुंबान वाडल्या आनी कुटुंब आमकां सगळ्यांक मोगाचो, आमकां सगळ्यांक तो आवडीचो. देखून कुटुंब हो गराबो म्हटल्या उपरांत म्हजो कुटुंब हो तुमचो कुटुंब तुमच्या दोळ्या मुखार येवंक गरज. आनी देखून आयचो विशय आमकां सगळ्यांक उलोवता की कुटुंब जावन आसा मुळावी पवित्र सभा. हो कुटुंब गरजी पवित्र सभा करून आनी देखून बागेवन पाप जाय जो हांव पावलो दुसरो तो असो बरोवन म्हणटा की कुटुंब जावन आसा मुळावी पवित्र सभा. A family is a small scale version of the church and is the sacrament of God's grace. If we want our church to remain holy, we must ensure our families are holy. तो म्हणटा की कुटुंब जावन आसा आमची ल्हान पवित्र सभा वो ल्हान क्रिस्ती पवित्र सभा जंय देव आमकां आपलो मोग कुटुंबान दाखोवळ करता. हो कुटुंब जावन आसा संस्कार देवाच्या मोगाचो जंय देव आमकां सगळ्यांक आपलो मोग कुटुंबान दाखोवळ करता. आनी भाशेन आमच्या जिवितांत कुटुंब जावन आसा क्रिस्ती भावार्थाची बुन्याद वो बुन्याद आमचे पवित्र सभेची. जरी कुटुंब बरो तर पवित्र सभा बरी आसता. तर आमची बुन्याद पवित्र सभेची जावन आसा कुटुंब हें वळखून घेवंक आनी नियाळूंक आमकां सगळ्यांक आयचे आसा हो विशय आमकां सगळ्यांक आपयता. आनी हें म्हणटा आसतना आमच्या कुटुंबान हो आमचे हे ल्हान पवित्र सभेन 3 संबोध आमकां दिश्टी पडटात. पयलो म्हणल्यार गो बायले मदें वो गोरकार आनी गोरकान्नी मदें. दुसरें म्हणल्यार आवय बापायचो संबोध आपल्या भुरग्या सवे. आनी तिसरें म्हणल्यार भुरग्यांचो संबोध आपले आवय बापाय सवे. आनी हे संबोध अदीक धीर सांबाळूंक आमची पवित्र सभा व्हड करूंक आमी हो नियाळ फुडें व्हरुया. पयलो म्हणल्यार गो बायलेचो संबोध आनी तांचे मिसांव. आनी हाची देख म्हणल्यार आमकां आक्वाल मारिया आनी तुजे उदेशी तांच्या ह्या कुटुंबा उदेशी ती आमकां दाखोवळ करता. ती एकामेकाक विस्वाशी रावन उस्त्या कोंतीक ती आपलें जिवीत जियेली आनी तांच्यांनी आपल्या जिवितान एकामेकाक सांगात ताणें सदांच दिल्लो आसा. हो सांगात केन्ना दिल्लो काय पयलें म्हणल्यार आमकां मेळटा जेजूच्या जल्मा सुमोयाक तांकां कोश त्रास पडले थंय तांच्यांनी एकामेकाक सांगात दिलो. जेन्ना हेरोद बाळकाक जिवेशी मारूंक सोदतालो त्या वेळार तांच्यांनी हो संबोध हो सांगात तांणी एकामेकाक फावो केल्लो आसा. आनी आमकां आयच्या शुभ वर्तमानांत मेळटा कशे भाशेन जेन्ना भुरगो जेजू देव मंदिरांत फाटीं रावल्या उपरांत तांच्यांनी एकामेकाक ब्लेम करूंक ना पूण ती सांगातान ती लांबीक वाट सोडली आनी ती तेंच्या जेजूक ताणें सोदून काडलो. तर तांच्यांनी आपल्या जिवितांत कितें केलें काय तांच्यांनी एकामेकाक ब्लेम गेम ही खेळूंक ना म्हणजे एकामेकाचेर गुन्यांव थापोवप हें आमच्या कुटुंबान थोडी फावटी आसता. म्हणजे आमी दुसऱ्यांचेर गुन्यांव घालतात आनी आमी बरी म्हूण दाखोवळ करता. तर आमचे कुटुंबान जायतीं अशीं बरीं भावां भयणां आसात घोव बायलां आसात जीं एकामेकाच्या सांगातान शेतात तांकां आमचो सलाम आनी भशेन तांचो हो कुटुंब अदीक मोगान जिवंक आमचें मागणें.
तोय भाशेन थोड्या कुटुंबांनी आसा जी एकामेकाक ब्लेम करून ती सगळी हे ब्लेम गेम खेळून सगळे गुन्यांव एकठांय करून हो गुन्यांवाचो शेलो ती एकामेकाक घालतात म्हणजे आमी एक फूल गुंतून आमचो शेलो तयार जाता ते भाशेन ल्हान ल्हान चुकी घोव बायले मदें ती एकठांय करून हो चुकीचो हो गुन्यांवाचो शेलो आमी एकामेकाक घालता तर आमी आमकांच विचार करुया म्हजो संबंद म्हज्या घोवा सोबे म्हजो संबंद म्हजे बायले सोबे हो गुन्यांवाचो शेलो हो चुकीचो शेलो एकठांय करून आमी एकामेकाक घालता काय हो आमी मोगान एकोडान सांगतान आमी जियेता काय दुसरें म्हणल्यार आमकां मेळटा आवय बापायचो संबंद भुरग्या सोबे आनी कुटुंब जावन आसा आमची मुळावी शाळा म्हणजे पयले शाळा हो पयले स्कूल भुरग्यांचें हो फर्स्ट स्कूल ऑफ द चायल्ड देखून कुटुंबान भुरगे जायत्यो वस्तू शिकता तें वाडटा आसतना देखून एकलो बरोयणार जॉन लॉक हो फिलोसॉफर तो असो बरोवन म्हणटा की जेन्ना भुरगें जल्माक आयल्या उपरांत तेका तें एक रिकामी स्लेट हो एक रिकामी ती एक पाटी आसता म्हणजे अ ब्लँक स्लेट म्हणजे उपरांत भुरगें कुटुंबान वाडटा तें अणभवता तें पळयता तें शिकता आनी तें आपलें हें तें बरोवन काडटा आनी कुटुंब जावन आसा पयली शाळा ह्या भुरग्याची तर भुरगें हें सगळें कुटुंबान अणभवल्या उपरांत ते सगळे अणभव ते घेवन आपलें तें जिवीत जियेता आनी आमच्या भुरग्यांक बरी देख फाव करूंक एकलो बरयणार तो असो बरोवन म्हणटा कॅच देम वेन दे आर स्मॉल म्हणजे जेन्ना भुरगीं ल्हान आसतात तांकां ल्हान आसतनाच बऱ्यो वस्तू शिकोवन काड उपरांत ती शिकची नात कुटुंबान मागणें बरोबर करूंक कुटुंबान वेळ सरप हें सगळें ज्या कुटुंबान ह्या भुरग्यांक शिकय म्हणजे कॅच देम वेन दे आर स्मॉल ल्हान आसतनाच तांकां ह्यो बऱ्यो वस्तू शिकय आनी हें म्हणटा आसतना एकलो ल्हान भुरगो हो तो 10वेचो भुरगो तो आपलो अणभव ताका यादविकाक सांगतालो आनी हो 10वेचो भुरगो आपल्या जिवितान सोरो पिवप सिगरेट म्हणप आनी आतां आयल्या ती वेप तो मारतालो आनी भशेन तो आपल्या इश्टा बरोबर हें तो जिवीत सारतालो ताका हें सगळें सोडून दिवंक जाय आसलें आनी असले वेळार लागीं हो यादनीक उलयल्या उपरांत तो भुरगो ताणें विचारलें जेन्ना तूं घरा लागीं लेट आयल्या उपरांत तुका तुजी आवय बापूय कितें म्हणटाली तेन्ना हो भुरगो म्हणटा म्हजी आवय बापूय म्हाका कांयच म्हणून नासली तर मोगाळ पयलीं बानो आमच्या जिवितांत आमच्या भुरग्यांक हे आमचे ल्हान पवळी सोबेत तांकां बरी देख ल्हान आसतना तांकां शिकोवंक आयज आमकां सगळ्यांक जेजू आपयता हे भशेन तांकां बरी शिस्त दिवप तांकां ल्हान ल्हान मागण्या जशी तांकां मागणें शिकोवप तेज करप ह्यो ल्हान वस्तू जशी ही मुळावी पवित्र सोपा ही ल्हान सोपा ती उदीक मोगान वाडटा ती उदीक व्हड जाता तर आमच्या जिवितांत अ फॅमिली दॅट प्रेज टुगेदर स्टेज टुगेदर ही म्हणणी आमी आयकला आसतली म्हणजे जी कुटुंब बरोबर मागणें करतात ती बरोबर शेतात तर आमच्या जिवितांत हें करूंक आमकां सगळ्यांक आशेस्ता जेजू आपयता आनी आमचो कुटुंब खंय आसा आमची भुरगीं खंय आसात तें आमकां नियाळ करूंक सगळ्यांक आमकां आपयता आनी तिसरें म्हणल्यार भुरग्यांचो संबंद आपल्या आवय बापाय सोबे आनी आमकां हें आयच्या वाचपाक मेळटा कशे भाशेन भुरगो जेजू तांकां खालतो रावलो आनी तो जाणवायेन पिरायेन आनी कुरबेन देवा आनी मनशा मुखार वाडलो
ते आमी आयकोल्लें आसा. तर हें म्हणटा आसतना एक ल्हानशी घडणी तुमचे मुखार हांव दवरतां. एक बापूय तो जाणटो आशिल्लो आनी बागेंत तो आनी ताचो व्हडलो पूत थंयसर ते दोगूय बसलून आशिल्ले. असले वेळार बापूय जाणटो आशिल्ल्यान ताणें आपल्या चेड्याक विचारलें हे सुकणें कसलें आनी ह्या भुरग्यान बापायक सोपाप दिलो तो कावळो. ताणें आनीक फावट ह्या बापायन आपल्या पुताक विचारलें जाणटी पिराय म्हणटकूच ताणें पुतून ताका विचारलें हें सुकणें कसलें. ते वेळार हो भुरगो रागान जावन ताणें ताका सोपाप दिलो तो कावळो. आनी असले वेळार हो बापूय भितर आपल्या घरान गेलो आनी ताणें एक पुस्तक हाडलें आनी ताणें हें पुस्तक आपल्या चेड्याक दिलें. आनी असले वेळार थंय अशें बरयल्लें आसा ल्हान आसतना तुवें म्हाका 21 फावटी तुवें म्हाका विचारलें हें सुकणें कसलें तें आनी त्या वेळार सगळे फावटी तुका हांवें जबाब दिलो आनी जबाब दिल्या उपरांत तुका हांवें बँक मारली आनी तें म्हटलें हांवें तो कावळो. हे भशेन दाखोवन कोत्ता आवय बापायचो मोग आपल्या भुरग्या सोबे आनी हो मोग भुरग्यांनी वळखून घेवन नियाळून तांच्यांनी आपल्या आवय बापायक मान दिवंक आमकां सगल्यांक आपयता. हे भशेन भुरग्यांचो समजून आपल्या आवय बापायचो वय अदीक थीर करूंक आमकां सगल्यांक हाचे दिसा आपयता. तर भुरग्यांनो आनी आवय बापायनो आमी भुरग्यांक विचून काडूंक ना न्हय म्हूण आमी आवय बापायक आमकां विचून काडूंक ना पूण आमकां ही सगळीं देवान फाव केल्लीं आसात. आमकां सगल्यांक हो कुटूंब देवान फाव केल्लो आसा. तर आमच्या कुटुंबान हें आमी नियाळ करून एकामेकाक सांगता आमी मोगान जेवन आनी आमचो कुटूंब हो आमची मुळावी शाळा हो आमची ल्हान पवित्र सभा आमी भावार्थान मोगान अदीक थीर करून आनी हो देवाचो मोग आमी आमच्या कुटुंबान उजगोवंक आनी आमचे समून एकामेकाक सवें थीर करूंक आमकां सगल्यांक हाचे दिसा जेजू आपयता. कित्याक जरी तर आमचो कुटूंब बरो जाल्यार आमची पवित्र सभा बरी आसतली. तर आमच्या कुटुंबान आमचो कुटूंब खंय पावला तें आमी निटायर घालूंक आनी भशेन जे कुटुंबान वायट आसा तें आमी पयस करूंक आनी देवा भोगान आमचो कुटूंब जेवंक आमकां सगळें आमी बोवाळ सदां आमी मागून घेवया. सगळीं उबी रावया. ह्या वेळार आमची मागणी आमच्यो गरजो आमी नातनिकायेन देवा मुखार दवरुया. पवित्र सभेच्या फुडाऱ्यां खातीर आमच्या पवित्र सभेच्या फुडाऱ्यांनी कुटुंबाचें वर्तेपण सांबाळटना दर एक कुटूंब पवित्रपण वाडोवन आनी तांकां भेट दिवन मारये भाशेन बरें आनी अखंड भावार्थाचे नमुने जावन बापाची कृपा तांकां मागुया. सरकारी कारभाऱ्यांनी आमच्या सरकारी कारभाऱ्यांनी गांवची उदरगत करतना नागरिकांक नोकरी दिवंक गोरब्याची परिस्थिती सुदारूंक गरजेचे उपाय घेवंक बापा लागीं मागुया. कुटुंब गोंयची पवित्र सभा आनी आमोरीस लातेतिया आमचे कुटुंब गोंयची पवित्र सभा जावन गोरब्याच्या वांगड्या मदें मोगाचो वांटो वाडोवन वचून आनी गोरब्यांक मोग आनी एकवट आसूं आनी ह्या बरी गोरब्यांक संतोश मेळूंक बापा लागीं मागुया.
आनी आपले कुटुंबीक जिवीत मागण्या आनी संस्कारां वरवीं एकामेकाक बरे देखीचे नमुने जावून देवा लागीं मागुया. दोळे बंद करुया, आज सोडुया. आमचे मागणे आमी देवा मुखार ल्हाननिकायेन दवरुया. आमचे कुटुंब आमी देवा मुखार आमी समोर पळोवया. स्वर्गीच्या मोगाळपा तुजेर पातयेवन ही मागणी आमी तुजे मुखार दवरल्यान तुवें ती स्विकार कर म्हूण मागता. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. Moșa Babunu, e moșa tu ce blăda, super de apa matele sau magat. Sorvespora आमच्या देवा तुझ्या कुटुंबाचे बलिदान दोळ्यान मानून घे. तुवें आमकां फाव केलें तेणी आमी व्हडें जावच्याक आनी तुकाक आमी सर्मती पावच्याक आमकां तुज्या भुरग्यांक सदां राखून दवर. हें मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नांवीन. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी सर्वेस्पराताय मागता. सर्वेस्परम देवाक तीन वासुया. म्हणून आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सोरपदाराक देवा सोर काळी आनी सोर दाय तुका आमी दिनवासूंक फावो. हो कायदो दिसो आनी आमच्या फायद्याचो. निधी आगवार मारयेक आमी नमान वतना तिका आमी एका ताळ्यान वाखाणटा. तुका वंदिता हांव तुजी किर्ती भरभरता. आपल्या आगोपणाची वडवीक सांबाळून पवित्र कृपेन तुज्या पुताची ती आवय जाली आनी सासणीक फकास तिणें संवसाराक पाकयलो तो जेजू क्रिस्त आमचो सोमी. देखून आतां सोदता बरोबर निरंतरी आमी सुती गायता. पवित्र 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 दोतोराचो सर्वेस्पोर तूं. स्वर्ग आनी संवसार भोंवला तुज्या वैभवाक. मुस्करणी तुका सोय सोय. सर्वेस्पराचे नामे येता सोय. मुस्करणी तुका सोय सोय. बाबा परस पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची ईश्वर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून इदेनी पवित्र कोर म्हूण मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमेल क्रिस्ताची कूड आनी रगत.
आपले कुशीन कोश मरून सोसून वेयच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक गेलो आनी म्हणलें, हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही मोची कूड तुमचे पासत समोर पोवची. तेच परी शेवंतोच ताणें कास घेतली. तुका नव्यान दिनवास ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस घेयात आनी आदलेय पियेयात. ही मोच्या रोगताची कास नव्या आनी सासणीक कलराचें हेळगोट. पातकाचे बोगसोणें मेळच्या तुमचे पासत आनी सोमेस म्हजे पासत तें वारवतलें. हेय मोच्या उगडासाक करात. Bawarta sobur, orgo juya. मोडनासो आनी पुनोन जिवनपणाचो आमी भोगतीपणी उडास करता. आनी हो जिविताचो उंडो आनी चडूची काळ तुका समोर दिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो देखून तुका आमी दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शोधल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. स्वर्गेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर दिसतालोले तुजे पवित्र सुबेचो उडास कर. फ्रांसीस आमच्या भाग्यवान बापा, फिलीप नरी आमच्या कुवळी बापा आनी सगळ्या यात्रिकी वर्गा बरोबर तिका प्रतिमोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो प्रसूर मेल्यार ते आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर. तांकां मेल्या समेस्तांक तुजें परसोडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमाक दया कर मागता. आकवार मारये देवाचे माये सांगाती भाग्यो करुता आसून मागल्यार त्या सगळ्या भक्तां बरोबर तुका आमकां ऑर्डर दी. आमकां फावो कर श्रीकृष्णाच्या पुता वरवीं. ह्या जेजू वरवीं, ह्या जेजू सांगाता, ह्या जेजू न्हाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर्बोद्वेदार बाबा सोर्वोंदोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा. आमच्या जिवितान कुटुंबान देवाचें बरेपण देवाचो मोग आमी एकामेकाक घेवन आनी भशेन आमचें कुटुंब पवित्र करूंक आमकां सगळ्यांक आयचे दिसा जेजू आपयता. तोऱ्यास करूंक सगळीं बरोबर आमी म्हणुया. आमच्या बाबा स्वर्गीय तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडो एकदांच आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक शिका तशी आमची पातकां भोस आनी आमकां ताणें पडूंक नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. स्वर्गेस्वरा स्वर वायट्यांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोरबोंडाराक श्रीकृष्णाच्या येण्याक आमी व्हड भाशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदका कोतीन सोर पातळ सुटोय आनी सोर आयांतली वाटाय. सुमया श्रीकृष्णा तुवें तुज्या गमनतांक म्हणलें, तुमकां शांतता तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय पूण तुजे पवित्र सुबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट आनी तुजे कुशे पोरमणे शांतीन एकोणान सांबाळ चलयता सासणाच्या सासणांक सुमे शांती स्वता तुमचे सोबे आसूं
खुशालकायेन एकामेकांक शांती दिवया. देवाचे शरीर संसाराचे पाप काढले आमची पापो. देवाचे शरीर संसाराचे पाप काढले आमची पापो. देवाचे शरीर संसाराचे पाप काढले आमकां शांती दी. Osto Jesu कुटुंबान जल्मलो कुटुंबान वाडलो आनी होच मोग आमकां दिवंक आमचें कुटुंब पवित्र करूंक तो आमच्या काळजान येता. आपल्यान ती सगळीं आमी सुभागी sugli pinawya. Pratuya Po Mogol Bapa दोळ्यान तुवें आमची सोडवण केली. तो दोळ्यान आमकां सदां सांबाळ. तुज्या पुताच्या गोश्टा मरणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली. तशेंच ताच्या पुनर्जन्मपणाक लागून तुवें आमकां दिल्लो संतोश निरंतरीत सांबाळ. हें मागता क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमचो अधिकार म्हाका हांगासर जायतो बरोबर करता दोगूय तो आनी ताचो क्रिस्त तांकां हांव दिन वाचता. तांच्यांनी म्हाका ही संदी फावो केल्या खातीर हांगासर येवन हें नवें घडोवंक. तुमकां दिन वाचता तुमी ह्या नव्या वाटेर देखून. आतां आमी निमाणो आशिर्वाद घेवया. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. सोबेदार देवबाग पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालून वचून यात ताच्या मोगान तुमकां धाडटा.
Novena tema Fatima Sabini Uzwadaya Fatia Puri Tukega Buddha Nishi Puri Fatima Gawa Uju Jendosho Sonsa Chile Mabu Kapwa Sobu Ekkai Sabya Jabba Ruwaji Karuji Karuji Kadoraji Asari Amja Raji Uji Niwaraka Sabya Vaidya Vignani Rurukani Amshi Pata Palo Amshi Subri Suza Uisavu Amshu Usmanayo Suru Amshu Watu Watu Sotarukana Ami Butu Seve Sakti Ami Shiv Amshe Parame Shanti Guru Tuja Asro Amka Miru Tuja Puta Kawaiyu Bapaji Gurti Sau Magunde Sur Pokar Mai Dirjuan Wadale Barabe Bugum Pau Jata Sache Amde Ashirwad Bapu Ani Puri Patyaso Amen. Fatima Sabin Amche Pasot Vinodi Ko Jesus Bratria Sorvespura Amcha Baba Amka Tusha Burya Soda Kuriotmechi Bolaikiti Ani Bagyun Niti Akwar Mareche Vinone Echinecha Dukati Amka Surut Ani Amche Hudum Udik Putrikur Emakta Vista Amcha Sumia Burvi Deva So Amche Time Deva Che